सो त्या कदंबा वेश्टी जावं कितें जाता समजना आतां तुमी खंय वयतालीं? मोल्या ते पिळये धारबंदोडीच्या प्रायमरी हेल्थ सेंटर पर्यंत जो नॅशनल हायवे आसा त्या नॅशनल हायवेच्या सायडीन कितलेशेच बस स्टॉप सद्याक बिकट अवस्थेत आसा. त्यांची स्थिती सद्या डेंजरस जाल्ली आसा. काही बस स्टॉपाचे छप्पर कोसळलेले आसा तर काही बस स्टॉपाचे छप्पर कोसळपाचे मार्गार आसा. मोल्या बाजारान आशिल्ल्या बस स्टॉपार सद्याक गळटा आनी हे गळटी लागलेल्या कारणान लोकांक छत्री घेवन ह्या बस स्टॉपा भितर रावचें पडटा. सो हांगा खंय तरी सरकारान हे बस स्टॉप आसा ते बेगीच्या बेगीन रिपेर करचे अशी मागणी स्थानीक लोक करीत आसा. कारण ह्या बस स्टॉपाचो वापर सामान्य लोक करीत आसा आनी तांकां हो फटको सद्याक बसलेलो आसा. सो बेगीच्या बेगीन हे बस स्टॉप आसा जे मोल्या, सुकळी, थातोड, प्रतापनगर आनी जे पिळये प्रायमरी हेल्थ सेंटरा कडेन फुडले वटेन जो बस स्टॉप आहा हे स्थिती सामकीच बिकट जाल्ली आसा. डेंजरस स्थिती फुडें कांय दिसां भितर हे कोसळपाचेय शक्यता आसा. सो एखादी दुर्घटना घडपाची शक्यता आसा. सो ही दुर्घटना घडचे पयलीं सरकारान हेजेर दखल घेवची अशी मागणी स्थानीक लोकांनी केल्ली आसा. द वॉयस खातीर धारबंदोडीच्यान स्वप्नेश च्यारी. The Voice for Coin.